आपा सकाळी MP येयलो आदलो MP आनी सरपंच येयले आनी ZP येयलो. तो तेणी तुमकां जी आश्वासनां दिलां पळय तेंचेर तुमचें कितें मत? पळय आमी काल कालच क्लियर केल्ले कडेन आसा. तिनूय मतदारसंघाचे म्युन्सिपाल्टी म्हणात, म्युन्सिपाल्टी मेंबर म्हणात, पंचायत मेंबर म्हणात, ZP म्हणात, सगळे तांकां प्लस जे आमदार जे कोण तिनूय मतदारसंघाचे जे आमदार आसात ते फाल्यां हे आमचे विशीं कितें हे विशीं कितें स्टेटमेंट काडटले किंवा काडलो जाय जाल्यार तेणी तो एकूच केअर घेवची पडटलें की तो स्टेटमेंट हे बनणार नाका आनी आमच्या सपोर्टान इतलो विशय तेजी कांय ना. आनी आज जे सकाळी पळय जे तेणी पळय पंचायत मेंबर्सांनी जो आज तेणी ते स्टेटमेंट ते कितें तेणी सांगलां तें म्हाका जाल्यार दिसता की कितें म्हणटा तशें तळ्या मळ्या पॉलिटिकल लँग्वेज वापरून तेणी केल्ले कडेन आसा. तितून कांयच ना. तितून हेजेन क्लियर जाता की तेणी जे तेंचे स्वार्थापोटी तेंच्या फायद्या खातीर तेंच्या बरेपणा खातीर हो प्रोजेक्ट तेणी हाडले कडेन आसा आनी आतां आंदळ जावन वता. अरे हो भस्मासुराचो बाळ तुमीच जल्माक घातला, पाणी तुमीच बांदलां आनी आतां तुमी म्हणटा हो भस्मासुराचें बाळ कोणाचें आनी हे पाणी कोणाचें, हें कशें पॉसिबल? हें कोणाक कशें खरें दिसतलें? हें कोणाक खरें दिसपाना. आनी आमी तेंचे कसलें आमकां तेंचो कसलो आदार नाका कांय नाका. तांकां जर दिसता अजून पर्यंत दिसता जाल्यार तेंची ही पॉलिटिकल लँग्वेज सोडून तळ्या मळ्याची लँग्वेज सोडून तेणें सडेतोड आमचे फाटल्यान रावपाचें आनी आमकां सपोर्ट करपाचो. आनी हेचे फुडें तर अशीच भाशा वापरून आमची लोकांचे मन डायवर्ट करपाचे जर प्रयत्न करता जायत ते यशस्वी जावचे ना. कित्याक आज जे लोक उठले आज तीन भागाचे लोक हांगसर येयल्ले कडेन आसा. सांगे म्हूण हांगा तीन मतदारसंघाचे लोक हांगसर येयल्ले जमले कडेन आसात. ते आज ऑलरेडी 101% प्रिपेअर जाल्ले कडेन आसा की आमकां बनणार ना म्हणून. हेंच्या भूल थापाक आमचे कोणूच लोक बळी पडपाना. तेणी कितल्यो शेपडी बडोवपाचो प्रयत्न केल्यार कथा येता आमकां ताचो कांय फरक पडपाना. आतां तेंची तर एक इच्छा आसा हे पद्दतीन उलोवन लोकांचे आमचे मन डायवर्ट करपाचो तो प्रयत्न करपाचो इच्छा आसा. ते तसो जाल्यार तांकां आमी एक समाधान करूं शकता की तेंच्या दारां येवन आमी सामकी तेंच्या आंगणा येवन बसोवंक शकतात आनी तेंची ते कितें उलयता तेजें उत्तर आमी दिवपाक शकतात. इतलें. तर आपा तुमी म्हणटा कितें पळय जें जालें जें सगळें मेवपाक येयले फकत तुमी हांगासर एका प्रोटेस्टाक बसले म्हणून मेवपाक येयले म्हणटा तुमी? नाजाल्यार ते तुमकां हरशीं जाल्यार कित्याक 2 वर्सां जालीं म्हणटात ह्या हितून तुमी दरम्यान तेणी कांय हें करूंक ना म्हणटात. ना आतां ते कितें आसा ते आतां राजकीय पोळी भाजपा लागून येयल्यात. हो विशय हो सगळ्यांक तांकां खबर आसा. हो कोणा ना फक्त खबर नाशिल्लो लोकांक आमकां खबर नाशिल्लो. जेन्ना हे आमचे कानार पडले तेन्ना कांय आमचे भुरगे सगळे आमचे सगळे एक्टीव जाले आनी हेजेर हें केलें तेन्ना बोवाळ जालो. ग्रामसभेत तांकां क्रॉस केलें हें केलें तेन्ना मागीर तेय बी एक्टीव जाले. ते कशे एक्टीव जाले आमकां डॅमेज करपाक लागून जे हेजे विरोधात जे कोण एक्टिविटीज काम करतात तांकां डॅमेज करपाक लागून ते आतां हेजेर कांय ते सांगोंक शकना आनी ती तेंची पळय जी उतर आसा ते उतरांक कांयच ना. हे सगळे मेळोन मिसळोन आनी ते आज पळय आमचो मातयेचो पॉलिटिकल लेवलाचो फायदो करून घेवपा लागून ते आमची मातयेचो वापर करपाक सोदता. पूण तांकां आमी हेजो वापर करून दिवपाना. ते येवन हांगा ते कितें सांगतले करतले तेजी आमी तात्काळ तेन्नाच तांकां आमी उतर दितले. आनी आमचे म्हाका जाल्यार आमचो हे आमचे जे भाव भयणी आमचे कोण आसात तेणी जो उद्दव सकाळचो आपलो संयम दाखयलो खरो तांकां अभिमान पार्थ आसा आनी खरें तेंचें हें आसा. कित्याक ते जे हांगा उलयले न्हू आनी खंय जाल्यार तांकां आतां चिमणा सारकें आनी खंय जाल्यार तांकां रस्त्यार काडून नागडे करून पडटा आशिल्ले. पूण आज तांकां कोणें आमचो संयम पाळ्ळो जायत तशा तशें तांकां फक्त प्रश्न केले. पूण एक तुमी जाणात आतां तेणीचें एक उत्तर समाधानकारक नाशिल्लें आनी ते कांय नाशिल्लें. सगळें लाडीगोडी करून हेचें उलयलेलें. हांव म्हणटा तुमकां इतलें कशें तुमकां धाडस जाता कशें तुमकां हें सुस्ता येवपाक लोकां मदीं अशें उलोवपाक. आज लोक कितें भुरगीं आसा आमी कितें प्रायमरीचे बालवाडीची भुरगीं आमी तुमी इतले अशें 2 उतरांचे भाशणांनी लॉलीपॉप दितले आमी तोंडाक घालतले आमी गप जातले. आज लोक सगळे हुशार जाले कडेन आसा. लोकांक कोणाक सांगपाक नाका. हे लोक आपूण स्वता जावन हांगसर हे कडेन आसा.